अध्याय 8 दिव्या कांब्याक दिवे. सर्वेस्परान मोइसे कडेन उलोवन म्हळें, आरोनाक हो आदेश दी, तुवें दिवे दवरतना 7 दिव्यांनी आपलो उजवाड दिव्या कांब्या मुखार फांकोवंक जाय. आरोनान तशेंच केलें. सर्वेस्परान मोइसेक फर्मायिल्ले प्रमाणें ताणें दिव्या कांब्याच्या मुखल्यान दिवे दवरले. हो दिव्या कांबो ताचे कांडयेंतावन फुलां पर्यंत पेटलेल्या भांगाराचो केल्लो. सर्वेस्परान मोइसेक दाखयल्ल्या नमुन्या प्रमाणें हो दिव्या कांबो केल्लो. लेवितांचें समर्पण. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, लेवितांक इस्रायेलीतां मदले काडून वेगळे कर आनी तांकां शुद्ध कर. तुवें तांकां हे परी शुद्ध करूंक जाय. तांचेर पाप परिहाराचें उदक शिंवर. उपरांत तांणी आपले सगळे कुडी वयले केंस तासूंक जाय, आपली मुस्तायकी धुवंक जाय आनी हे परी शुद्ध जावंक जाय. तांणी एक तरनो पाडो अन्न बलयेच्या तेल मिश्रीत गोवा पिठा सोवें घेवंक जाय. पातका बलये खातीर आनी एक तरनो पाडो घेवंक जाय. उपरांत तुवें लेवितांक जमाते तंबा मुखार हाडूंक जाय आनी इस्रायेलीतांच्या सगळ्या समुदायाक आपोवंक जाय. तुवें लेवितांक सर्वेस्परा मुखार हाडिल्ल्या वेळार इस्रायेलीतांनी तांच्या माथ्यार आपले हात दवरूंक जाय. आरोनान इस्रायेलीतांचे तर्फेन लेवितांक सर्वेस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलोवन भेटोवंक जाय. ते घडयेंतावन लेवीत सर्वेस्पराचे सेवेक समर्पीत जातले. उपरांत लेवितांनी आपले हात पाड्यांच्या माथ्यार दवरूंक जाय. तुवें तांचे पैकी एक पातका बलये रुपार आनी एक होम बलये रुपार सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय. हे परी तुवें लेवितां पासत प्रायश्चिताची रीत चलोवची. लेवितांक आरोना आनी ताच्या पुतां मुखार हाडल्या उपरांत तुवें तांकां समर्पणाची रीत चलोवन सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय. तुवें हे परी लेवितांक हेर इस्रायेलीतांतावन तांणी मोजे जावच्याक वेगळे करचे. उपरांत लेवीत जमाते तंबान आपली सेवा सुरू करतले. तुवें तांकां शुद्ध करूंक जाय आनी समर्पणाची रीत चलोवन तांकां समर्पूंक जाय, कित्याक तांकां इस्रायेलीतां मदले काडून म्हाका संपूर्ण समर्पण दिल्यात. गर्भ उक्तो करतल्या प्रथम जनितांचो जागो तांणी घेवंक जाय. इस्रायेलीतां मदले सगळे प्रथम जनीत, जावं मनशांचे जावं मोनजातींचे, म्हजे हांवें इजिप्तांत सकट प्रथम जनितांक जिवशी मारलेल्या दिसा हांवें तांकां म्हाकाच समर्पीत केल्यात. आनी आतां इस्रायेलीतां मदल्या प्रथम जनितांच्या जाग्यार हांवें लेवितांक घेतल्यात. हांव तांकां इस्रायेलीतां मदले काडून आरोनाक आनी ताच्या पुतांक समर्पीत मनीस कशे दितां. ते इस्रायेलीतांची तर्फेन जमाते तंबान सेवा करतले आनी तांचे पासत प्रायश्चिताची रीत चलयतले. अशें इस्रायेलींतल्या मदलो कोणूच पवित्र स्थानाक लागीं सरतना मरचो ना. जशें सर्वेस्परान लेवितां विशान मोइसेक आदेश दिल्लो, तशें मोइसेन आरोनान आनी इस्रायेलीतांच्या सगळ्या समुदायान लेवितांक चलयलें. लेवितांनी आपणाकच शुद्ध केलें आनी आपली मुस्तायकी धुली. आरोनान तांकां समर्पणाचे रिती प्रमाणें सर्वेस्पराक समर्पिले. उपरांत तांणी तांकां शुद्ध करचे खातीर तांचे पासत प्रायश्चिताची रीत चलयली. उपरांत जमाते तंबान आरोना आनी ताच्या पुतां बराबर आपली सेवा करूंक लेवितांक परवानगी मेळ्ळी. जें कितें सर्वेस्परान लेवितां विशान मोइसेक सांगलें तें तांकां केलें. लेवितांचे सेवेची अवधी. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, हें लेवितांक संबंद जाल्लें. लेवितान 25 वर्सां प्रायेंतावन जमाते तंबान आपली सेवा आनी वावर करूंक जाय. 50 वर्सांचे प्राये उपरांत ताणें सेवा करूंक जाय म्हूण ना. ताका फुडें जबाबदाऱ्यो आसच्यो नात. पूण तो कसलीय सेवा करिना तरी जमाते तंबान आपले भाव सेवा करतना ताणें तांकां आदार दिवयेत.
लेवितांचे सेवे विशयान दिल्लो हो कायदो तुवें तांकां पाळूंक लावचो.